आमी बांदोडा पंचायतीन आसा. तेजे फाटल्यान एक उद्देश आहा. जे कितें कोविडाची महामारी संकट आयज आमच्या भारत देशाचेर आसा. अशें जर पळोवपाक गेवंक जाल्यार आयज जे एक वर्स पयलीं कोविडाचें संकट आमचेर आयिल्लें तें संकट खूब मायनर आशिल्लें आनी आतां जी सेकंड फेज आयल्या ही खूब टफ आसा आनी हितून जीव हानी खूब जाता. पूण बारीक तुमकां सगळ्यांक एक गजाल खबर आसा, जेन्ना गेल्ले एक वर्स पयलीं कोवीड महामारी येयल्ली तेन्ना आमच्या देशान माननीय पंतप्रधानान फूल लॉकडावन केलें आनी तेन्ना ते लॉकडावनाची गरज आशिल्ली काय ना हें सगळ्यांक लोकांक कळोन येयलें. पूण आयज बारीक पळोवपाक वचत जाल्यार आमी हें पळयता की आयज कोवीड पेशंट वाडत आसा, वता थंय पेशंट वाडटा. प्लस आयज तांकां हॉस्पिटलां सुविधा ना. वता त्या हॉस्पिटलांक तुमकां सगळ्या मिडियाक खबर आसा, जनतेक खबर आसा की आयज खंय बॅडी सुद्दां हॉस्पिटलांत मेळना. आमकां एज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह आमकां कांय फोन येता लोकांचे की बाबा खंय तरी आमकां हॉस्पिटलांक एडमीट करपाक गावतले, खंय बॅड मेळटली काय म्हणून. आमी जेन्ना वाचोस काडटा तेन्ना आमी पळयता की खंय हॉस्पिटलांक बॅड ना. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलां फूल आसा, प्रायवेट इवन लोक पे करपाक तयार आसा, पूण थंय सुद्दां तांकां कोवीड पेशंटांक एंट्री ना, त्या कारणान बॅडी ना, ऑक्सिजन शॉर्टेज आहा. आनी हें सगळें अशें पोझिशन आशिल्ल्यान आयज लोकांची खूब वायट परिस्थिती जाल्ली निर्माण जाल्ली आसा. लोकांची डेथ केसी आयज दिसान दीस आंकडो वाडत आसा. हें खंय तरी भयानक नाटक आमच्या दोळ्या मुखार येयल्लें आसा. सो आमचो एक मुद्दो आसा की गव्हर्मेंटान हेजेर बारीकसाणेन विचार करचो. कित्याक आयज जर लोकांक अशें जीव हानी करपाक पडली जावं लोकांक त्रास जावपाक लागले जाल्यार हेजें एक कारण आसा की सोशल डिस्टन्सिंग जें आमी म्हणटात आनी जें कितें सद्याक आतां आमचे हितून चल्लां. आमी बारीक पळोवपाक गेल्यार गेल्ले एक वर्सान जेन्ना लॉकडावन ओपन जालें स्लोली अशी परिस्थिती येयली, ट्युरिजम ओपन जाली, जायते वेवसाय ओपन जाले, जेणे करून हो कोवीड वाडला. आमी बाउंड्री सद्या सील ना. आयज जी परिस्थिती आमची सद्या गोंयांत आसा हें म्हाका दिसता वर्स्ट कंडिशन आसा बाकीचे स्टेटी परस. कित्याक कालूच एवरेज पळयत जाल्यार गोंयांक आमी सद्याक नंबर 1 आसा अशें दिसता. सो गव्हर्मेंटान हेजेर बारीकसाणेन लक्ष दिवपाक जाय. कित्याक आमचो गोंय हो बारीक आसा, पॉप्युलेशन चड आसा आनी त्या हितून आमचो कोवीड स्प्रेड चड जाता. आयज लॉकडावनाचो विशय जेन्ना आयलो, जेन्ना 3 दीस सीएमान लॉकडावन डिक्लेअर केलें, सगळ्या लोकांनी ताका प्रतिसाद दिलो असं सीएम म्हणटा. पूण हांव हें म्हणूंक सोदतां की स्वता लोकांनी लॉकडावन केलां हें. कित्याक काल आमी जेन्ना बाजार आमी लॉकडावन जेन्ना आमी भोंवताले खंय तरी कितें करपाक वताले तेन्ना अशी परिस्थिती येयल्या की एकूय पुलीस खंयच मार्केटांत नाशिल्लो. आनी जे टायमार लॉकडावनाची गरज नाशिल्ली तेन्ना दांडे मारून लोकांक पुलिसांनी भितर घरांत घातलेले. लाखो लोकांनी आपले म्हणजे स्वताक त्रास घेवन म्हणजे लोकांक खरेंच की वचपाक गाडयो ना, खंय आशिल्ले थंय फॅमिली अडकोन पडल्या, आवय एक कडेन, बापूय एक कडेन, भुरगे एक कडेन, घोव एक कडेन, असले परिस्थितीन लोकांनी दीस काडले. त्या टायमार कोविडाची महामारी खूब कमी आशिल्ली. पूण आयजची कोविडाची महामारी आसा ही अत्यंत बिकट परिस्थितीची आहा. आनी आयज जर गव्हर्मेंट हेजेर नजरअंदाज करता जाल्यार हें बरोबर न्ही. गव्हर्मेंटान आयज खंय तरी फूल लॉकडावन घेवपाची परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा